बाकीच्या कंटेंटापेक्षा तुमच्यान पळयला एक रिअलिस्टीक दिसता रिअल असता सारखे काय ओव्हर दिसना म्हणजे ओव्हर कितें तरी केला काय इवन थोड्या जाणां हांवें पळयला कट टू कट सगळे व्हिडिओज कट जाता एंडिंगेक फर्स्टाक तुमचे थंय ना दाखयता तुमी अशें शूट जाला आनी अशी लायफ आसता म्हणून नाजाल्यार कितें दिसता न्हू की बाबा इतले फॉलोवर्स आहा 12,000 तुमचे समथींग आसा सो इतले हा म्हणटकूच बाबा हेजी लायफ कितें वेगळी आसतली तशें म्हणल्यार एक्चुअली म्हाका विचारपाक जाय तेच्या भायर तुमची कितें लायफ आसा इंस्टाग्राम सोडलो जाल्यार म्हाका नाटकान काम करपाक खूब आवडटा नाट्य कलाकार हय वर्सान 2 नाटकां आमची आसता म्हणजे 2 संस्थेची एक मराठी आसता एक कोंकणी ह्या नाटकान हांव काम करता म्हणजे मातशें पयलीं कितें जातालें म्हणजे स्ट्रेस तो जातालो की म्हाका खूब आवड आशिल्ली आनी खरें म्हळ्यार म्हाका मायंड सदांच सपोर्ट केला म्हज्या घोवान म्हाका सदांच सपोर्ट केला जशी घरा म्हाका सपोर्ट मेळटालो पळय तोच सपोर्ट म्हाका थंय मेळटा फक्त जेन्ना बाबू ल्हान आशिल्लो तेन्ना म्हाका मातसो हें जातालो कित्याक म्हाका तो मेन ताका जेवणाच्या टायमाचेर हांव मातशें लेट पावप कित्याक नाटकांत आमी म्हणटा सदांच 7 नंतर सुरू जातालें आनी 7 म्हणलें की 7 कोणूच येना सदांच 7:30 8 जावप मागीर सोंपपाक म्हाका 10 जातालीं सो तोच क्रुशियल टायम मातसो म्हाका हें जातालो पूण तरी पूण मागीर हें करून म्हाका तेंच्यान सपोर्ट करून तो दिला तशें नाट्य कलाकार तशेंच आमची एक संस्था आसा अंत्रुज घुडयो म्हणून जी कोंकणी खातीर वावुरता ताज्या खातीर वावुरता